See, if anybody seated here is saying, I will not go and commit that particular sin anymore, okay, you will end up doing that That same same thing thing again again and and again. again. Okay, but let's say you feed yourself with the scripture again and again and again. This word, that's why he says, look at the next line. For the weapons of our warfare are not carnal, but what's your weapon? Your weapon is the word of God. Through God, that is the word of God. What they do is they are pulling down of strongholds. What's a stronghold? A stronghold is Again, a thought that you have meditated on, you have nurtured it, and now those thoughts have become like a fortress. Okay? And now, whenever any other thought comes, you do not allow that thought to enter in. It's become such a fortress that you have become a slave in that fortress. You are not coming out, neither will you allow anything to come in. You have become a slave. And such strongholds can be only destroyed by the Spirit of God through the Word of God. Let me give a simple example. Let's say you are in prayers and you have been a new creation and all those things, and the person said, whenever you fellowship with somebody, be careful, okay? Don't go very close and don't touch somebody, that sickness will come on you while praying. while praying or Yeah. whatever. Yeah. The person said only once. You heard it. Now you went to the hospital, everybody were praying, and at that time, will that thought come to you that that sickness can come on me? How did you get that? From what you heard. So in our life, we hear so many things which are not in line with the word of God, and we start believing it, we start thinking on it, and it becomes what? A stronghold. Somebody came and told you lies about your in-laws. Let's say you had some problems. Very good, praise God. You had some problems and you went to the counselor, and the counselor said, you know what, I get a message that your in-laws have done some occult on you, they want to kill you. That person said once. How many times do you think you will be thinking on it? And every time something goes wrong, whom do you think are you going to curse? Now, has it become a stronghold? So even if they want to do something good, will you allow that to enter in? No, it's become a stronghold. Thank God you all don't have many preachers in Kuwait and all. Like, I think now only one preacher must be coming. In Goa, every place there are preachers. Every place there are retreats. Every place you go, there are messages giving. He's talking about probably not this side. You all are safe from all sides. From mother-in-law's hands, from in-law's hand, you and your work blessed. There we are having problems. Somebody or else is coming to talk to us to say that, you know, I went there for a preacher and he gave me a message that mother-in-law has done something on you. Now, when such a message is given, when somebody is sick or somebody has lost a job, what should come in mind? You tend to believe. And then when then even if you don't see Sasumai disti podpak naka, tuka disti podta sogle. तुका कुजनांत वचपाक नाका, तुका कुजनांत कितें जाता तें कळटा, कितें तरी घायलें आसता. हय, सासूमाई तुका बरें करूंक सोदता, घडये तुका एक जागो घेयला ओ फ्लॅट घेयला आनी तुका जाय तुका थिंगा रावला, तिणें कितें तरी थिंगा करून घातलां आसतलें. हय वो ना? I know it's difficult for you to believe because you all are not in that time of life, because there is no time for you to think. Sorry, I don't know why I am coming like this. No, तुमकां हिंगा टायम ना तें करपाक सगलें. तुमी हिंगा कामाक बिजी आहाय. पूण हें गोंयांत जाता. सो तेका लागून म्हणटा कोणाशी तूं वेता, कसलीं उतरां तूं आयकता आनी तीं उतरां तुजें फुडार तयार करतलो. तेका लागून आयक फकत देवाचीं उतरां. बेश्टो प्रिचराक टायम आहा म्हूण प्रिचराक मेवलो आनी प्रिचर मागीर कित्याक कितें उलयलो तें मागीर तुकाच माल पडटा. पूण जरी तर तो प्रिचर देवाचे उतरा प्रमाणे तुका तुजो फुडार सांगता जाल्यार प्रेज द लॉर्ड. एक म्हणल्यार त्या दिसा मरण जालें म्हूण सांगलें तुका. या
पूण पोत्तून जितो जालो. पोत्तून जितो आलो कित्याक मरण जाल्लें, देवाचें उतर म्हाका मेवलें, पूण म्हाका काम नासलें, बेकार आहलो. बेकार आहलो म्हणटकूच पयशे नासले. बायल आहा, एक भुरगें जाल्लें आहा, म्हाका म्हजें घर ना, एक सायकल लेगीत नासली आफ्टर लिवींग कुवेट. सो हांव बेकार आहलो म्हणटकूच कितें हो मेवता तेन्ना हो मेवलो. मागीर आनी कोणें सांगलें थिंगा एकलो पावरफूल आहा, मरीन ड्रायव्ह एकलो पावरफूल आहा, दाबूल एकलो पावरफूल आहा. हे भाशेन दाबूल काबूल करून हांव भोंवत रावलो. तो मेवता तेन्ना तेजेशी गेलो. गेल्लो भितर कावन्सिलींग म्हळ्यार कितें बेगीन फास्ट कितें म्हणजे जावपाचें. हांव अमेरिकाक पावता, कॅनडा पावता, हूंय तरी कितें तरी आसतलें न्हू जिवितांत, कोण तरी सांगतलो न्हू. तर हेणें सांगलें तुमगेर कितें तरी करून घातलां. व्हडलो फुरीस घेवन म्हजे तकलेर सान सोकला पांयां थोडा मुसकेलो. हू इज दॅट? No, this is real. Huh? Listen. डुकराचें मांस हाय नाका, शेरीसां हाय नाका. Listen. Today, if somebody has to give us this message, we know that it's not from God. But I want you to understand, a small baby, just born again, just coming to the Word of God, just building up, and he goes for counseling. What happens? If the counseling is wrong, that's why it's very important when somebody is counseling you, is he giving you advice from the world or is he giving you advice from the Word? Whatever counseling you will receive and you believe, that's exactly what will happen in your life. उतर जाणा जाल्यारूच न्हू, नाल्यार आमकां कितें दिसता देवाचो मनीस म्हणून वचपाचें, कितें तरी देवाचें सांगतलें. आतां कोणाक खबर आहा ह्यो वस्तू देवाच्यो न्हू म्हूण? देवाचें उतर जाणा जाल्यारूच तुका कळटलें ह्यो वस्तू देवाच्यो न्हय म्हूण. ह्यो भिरांतेच्यो वस्तू. भिरांतेच्यो वस्तू कोणा सान येतात? देवचाराच्यो. देव भिरांत घालता. मागीर हें केलां तें केलां, हें हाय नाका तें हाय नाका, चायनीज हाय नाका, हें हाय नाका. मीठ घे, होली वॉटर घे, रातची सगळीं न्हिदली म्हणटकूच कोणशांनी मीठ मार. I met his brother-in-law, okay? And I said, now he's waiting every night for what? For everybody to आनी go to. रावता हूंय म्हज्या घरा, हांव रावता सासूमायगेर घर सगळ्यांनी भरलोलें आहा. How many members are there in the house? At least 8 जाण. हे म्हजे बायलेचे भाव, सगळे भाव भयण म्हणल्यार 8 joint family. जॉयंट फॅमिली. मागीर तांकां भुरगीं काजार जालें, तेंगे 8 जाणां. मागीर तेंगे भुरगीं आनी आहा एंड वॉन्ट. Now you imagine. हाऊस इज मीठ पडलें जाल्यार हूंय पडटलें. कोणीशें आनी हाय. Now you imagine, he is waiting every night for everybody to go to sleep. He's taking holy water and meat. Now supposing a person is sleeping and he opens his eyes. आनी येद्या व्हडल्या घरांत इतलो लोक आसतना इतलो लोक बेगीन न्हिदता. म्हाका न्हिदपाक कितलें पडलें तें पळय तूं. आनी न्हिदलोय जाल्यार इतले मनशां भितर एकलो पूण जागो उरोवंक जाय न्हू. No, let's say everybody is sleeping. Let's be honest. हांवें केलें तें म्हाका पडलां हें आसताय. Listen. Please listen. Everybody is sleeping and he's doing like this, and somebody's eyes are open and he's watching. Now, what is that person thinking? He's putting holy water? ये लगता है पूरा घर अंदर करने का सोच रहा है. नहीं, माइक. केला आनी कोणें आनी चोयल्यार रातचो हांव कोत्ता. दिसती पडटा पळयतलो. केलें तरी आसतना थोडो टायम केलें. आनी जुहू इज हें दर्याची सायड न्हू, एशीं घरां पिड्ड्यार जाताय मिठा वाऱ्यान. आनी हांव म्हज्या घरा आनी मीठ मारता. देन एक फोन केलो आनी एक सांगिल्लें हांवें मरे हिंग गेल्लो, एक कडेन गेल्लो काबूल गेलो म्हण बाबा फुरीस दवरलो आसतलो माथ्यार म्हणपा लागलो तुज्या. फुरीस आख्ख्या आंगाक काडला आसतलो म्हणपा तुका. हें हाय नाका तें हाय नाका म्हूण सांगलां आसतलें म्हणपा लागलो.
मीठ दिलां उदक दिलां सगल्या रातचें घरा मार म्हणून हांवें तुका मॅसेज खंयची मेवली रे म्हणलें फोनाचेरूच अरे बाबा धांव पयस धांव पावलो ह्यो खबरो आयको नाका ह्यो देवाच्या उतरांत एकूय ना शिराप घातला म्हणटा थंय शिराप काडला म्हूण आहा गालेस्कारांक 3:13 म्हणटा जेजू क्रिस्त आपुणूच शिराप लायलो जालो हे भाशेन सगल्यांक आमकां सगल्या शिरापांतले सोडयले आमचेर आनी शिराप उरोंक ना म्हूण तेणें म्हाका सांगलें कोणाच्यानूच घालूंक जायना कित्याक तुजेर घातलेलो आहा देवान वगडलो शिक्को पवित्र आत्मो तुजेर मारलेलो आहा आनी म्हणोंक लागलो हे असलें तूं कांय घेवन बसो नाका धांव ह्या चिंतनांतलो धांव थिंगा आनी असल्या जाग्यांचेर वचो नाका तुका कसो पावलो थिंगा बरें म्हूण बरें त्या घोड्या वयलो काडलो एक घोडे चेंज करीत आसलो तेन्ना सावन म्हाका दिसता एक 10 वर्सां जातलीं आनी दुसरे घोडे नाकाय होच घोडो म्हाका कोण प्रिचर येवं दुसरो आनी कोण हें जावं टीव्ही ती टीव्ही ना म्हाका हें दिका तेंच म्हजें पोट भरता म्हजें जिवीत बदललां आनी देवान म्हाका खूब शांती संतोश दिला आनी तीच शांती आनी संतोश दुसऱ्यांक दिवपा जाता आनी नो टॉक टायम नो हियरींग टायम ओन्ली हियर वॉट इज प्रिचींग तीन दीस हांव ताका मेवता गोंयांत ते 3 दीस जें कितें शिकयता तें हांव पोत्तून नियाळ कोत्ता जे कोण म्हाका फोन कोत्ता तांकां हांव तेंच शिकयता आनी हे भाशेन देवाचे कृपेन देवाच्या उतरा उदेशीन जायते फामिलींक आदार जाता तेंच लिसांव तुमकांय जें कितें तूं शिकता आमी एका म्हणोनात आमी प्रेयर सर्वीस ओ प्रेयर सेशन ओ मागण्यांक येतात ना हें एक फकत वेळ चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाणे करपाचो वेळ वी कॅनॉट इवन कॉल इट अ सेमिनार बिकॉज वी डोंट नो वॉट इज अ सेमिनार and as we are meeting people and talking the word of God we ourselves realize this is not a prayer service we realize that this is not a retreat although we call it a retreat but it is all the time we are talking about what God is talking and how to change our mind according to what God is talking देव कितें उलयता तेंच चिंतपाचें तेंच नियाळपाचें तेंच करपाचें तेन्नाच तूं लोक कितें सांगता तें तुका कळटलें देवाच्या उतरा प्रमाणे उलयता जावं तो देवाचो मनीस जावं तो सादो मनीस Now, when he was told that there's a curse, and I said, the Bible says that Jesus became a curse and he has set you free from every curse, and now you are under Abraham's blessing. What did happen? What happened? We used, we he pulled down the stronghold. Now, even in my life, when I got changed and I was growing, somebody put a hand on me and said, you got demons in you. That night I could not sleep. And when my wife saw what had happened to me, she called up the priest who had prayed over me and she said, you know, he's become just like the same. And this priest said, I'm coming to Bombay, I will visit, I tell him to meet me. And thank God he met me in 3 days. But those 3 days were torture. And when I met him at the bookstall, तूं करता तें हांवें केलें तूं हिंगा थिंगा धांवत आसलो हांव म्हणटा हांवूच ते भाशेन ही संवय न्हू मनशाक मनीस केन्ना धादोशी जायना ही संवय ताका लागून तुमी आनी ती संवय करनाका आतां आमकां मेवलें आमचें लिसांव पुरो न्हू कितें करून घर बांदपाचें तें खूंय सावन शिमीट हाडपाचें खूंय सावन रेंव हाडपाची शिकयलां न्हू शिमीट आनी रेंव घेयात लायात हिंगा थिंगा धांवपाची गरज ना so this priest, I met him at the bookstall. I grabbed him and I began to cry and I said, come on, pray over me and get these demons out. He prayed over me, but he did not speak one prayer of deliverance. I said, Father, please bring it. He said, there's one, but very strong, I can't remove. I started crying. And he said, don't cry. There is only Holy Spirit in you. See this priest. See this anointed priest. This Believe is according me, to the word of God. The moment he said, there is only Holy Spirit in you, that whole stronghold that was built in 3 days was pulled down by that one line that he spoke. I believed. And the moment my thought changed, everything changed. Hallelujah. That's why he says,
use weapons to pull down stronghold. What weapon? Only the word of God. Hallelujah. The written word of God is your weapon that has the power to destroy any stronghold that has been built for years in your life. Hallelujah. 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 So तो म्हणटा पळय तोच पाद्री जेन्ना तो पिसो जालोलो ऐकात स्पेशली मामा मातशें ऐक स्पेशली जेन्ना तो पिसो जालोलो तेन्ना ह्या फादराशीं ताका वयल्लो ह्या फादरान तेजेर हात दवरून ताका 9 दीस सेगीत काकुटीच्या तेरसाक आपयन मिसाच्या बलिदानाक आपयन ताका 9 दिसांक यो वचोन ताचें मन देवाच्या उतरान तयार जाल्लें चिंतूंक देवाचें उतर चिंतूंक देवाचें उतर उलोवपाक तो तयार जातालो आनी जसो तो वाडलो म्हजे भाशेन तेणें केलां पळय तोय पावलो आनी कोणाशी तेणें तेजेर हात दवरलो तो म्हणटा एकल्या आतां तेन्ना केन्ना कितें लायनीन रावताले एक टीम मेंबर रावताय लायनीन मागणें करपाक वो एकल्याशी लायनी आसताय 7 जाण मनीस आहाय जाल्यार एकल्याशी येयलो हात लायलो गेलो वो 7 जाणांशी खंय हात दवरपाक वयतालो इतलो हें समज तुमकां कितें आसूं एक लायनीन उबो रावप आनी वचप हात दवरलो म्हणटकच न्हू हो व्हडलो मनीस वो 7 जाणांचे हात दवरपाक वयतालो 7 जाणांनी ताका हात दवरलेलो जाय आसलो तो दुसरो पत्तून तेजे बली गेलो सगळे लायनीक येतालो पयलो आनी तितूंत कितें जालें एकल्यान कोणें सांगलें ताका तेजे भितर देवचार आहा हो भियेलो जो आतांच बरो जाल्लो आतां देवचार आहा म्हणून रातचो पयल्या बेडीर न्हिदोना बायल म्हणटा कितें जालें पत्तून हाल्लोले ते भाशेन पिसो जालो पत्तून कित्याक हेणें बी रोयली सो बियो रोवपाक जाय तेणें तेचे बायलेचे सायडीन कोणें तेजे हितूंक बी रोयली 60 आनी 7 दिसांची उपरांत बियो रोवपाक जायते जाण आहात देवाचेय मनीस आहाय आनी देवचाराचेय मनीस आहात हो पाद्री देवाचो मनीस बी रोयलोली आनी एकलो मनीस तयार जालो देवाचेंच म्हूण दाखयता पूण देवचाराची बी रोयली ती बायलेन रोखडोच फादराक फोन केलो सांगपाक फादर हो पत्तून म्हजो घोव ते भाशेन आबूज जाल्लो आतां पत्तून देवचार येयल्ल्या भाशेन कोत्ता कितें जालें हांव 3 दिसांनी येतां ताका घेवन यो 3 दीस म्हणटा एक सारके कसले त्रास काडून म्हणटा काडले कित्याक जें कितें रोयलोलें तें वाडटा वय ना कित्याक तें तुज्या मनांत रिगता मनांत तें खाता तें वयर सोदता पोत्तून दिसती पडटा तुका मागीर तूं चिंतूंक जाणा तूं आतां हिंगासान गोंयांत तुका दिसती पडटा चौपाटी दिसती पडटा भुमयकारांक वय ना तेच भाशेन तुका जें कितें सांगलां देवचारा तो तुका दिसती पडटा 3 दिसां उपरांत जेन्ना फादर येयलो आपण म्हणटा धामी गेलो फादर म्हाजेर मागणें कर तो देवचार I met him at the bookstall. I did not even wait till I कपेलांत वचपाक देखून ताका आनी चान्स दिवंक ना रावतालो तो मुस्ता येता ताका धरलो म्हजो देवचार आहा तो काड फादरान मागणें केलें बेश्ट हात दवरलो आनी म्हणटा कांय ना व्हडलो देवचार आहा फादर काड एकलोच आहा तुजेर तो चड व्हडलो ताका काडूंक जायना म्हणटा आपूण रडोंक पळयलो येदो व्हडलो आहा वय तो पवित्र आत्मो ताका काडूंक जायना पवित्र आत्मोच आहा पळय हो देवाचो मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी तेन्ना तो शांत जालो all those who have ever come to meet me personally, have I ever counseled you giving any word of fear or of faith? You know why? Because I have experienced what happens when somebody gives you the word of fear. It will tear you and kill you. That's why Bible says God has never given us the spirit of fear. देवान आमकां भिरांतेन भरपाचो आत्मो दिवंक ना भिरांत दिसली म्हणटात न्हू आमी बसन कितें म्हणलें भिरांत दिसली पगार डिले जालो भिरांत दिसली भुरग्याक कितें जालें भिरांत दिसली दोतोरागेर गेल्ली भिरांत देवान हो भिरांत येवपाचो आत्मो दिवंक ना देवान कसलो आत्मो दिला Power, love and sound mind. पदवेन भरपाचो कोणाचे पदवेन इगो पदवी प्रायड पदवी काय देवाच्या उतराचे पदवेन देवान कितें म्हणलां तें घेवन भोंवपाचो मोगाचे पदवेन मोगान वावर करपाचो चाव देखून तुका बायल दिना नो प्रॉब्लेम प्रेज द लॉर्ड मोगान सो कसलो पदवी दिल्या मोगाची पदवी आनी देवाच्या उतराची पदवी दिल्या न्हय भिरांतेन भरपाची पदवी बायलेक दोतोरागे वयल्ली बायलेक कितें रिपोर्ट येयलो भिरेयली आमी
भिवपाचो आत्मो देव दीच ना. सो म्हणटकच कोणूय देवाचो मनीस जर भिरांत घालता तो देवाचो मनीस न्हू. धांव मार तितूंक पडलेलो आहा जाल्यार, तसले बांयशी गेल्लो आहा जाल्यार. Praise the Lord. Look at the other one. Verse number सो 5. त्या फादरान कितें केलें, तेजे जो कितें हें किल्लो, स्ट्रॉंग होल्ड म्हळ्यार किल्लो. आमचे अशें किल्ले आहात, वय ना, गोंयांत किल्ले आहात. आमचे हिंगा ताज फोर्ट आग्वाद किल्लो आहा, पळयला तुमी न्हू. सो किल्लो बांदतात ते भाशेन आमी चिंतना आनी तेणें 3 दिसांनी बरो व्हडलो किल्लो बांदलेलो. तो फादरान स्ट्रॉंग होल्ड कास्टिंग ना Weapon. पुलिंग डावन, त्या फादरान ओडून काडलो तो स्ट्रॉंग होल्ड चिंतनांनी. कितें म्हूण सांगून, देवाचो आत्मो तुजेर आहा. आमी आमच्या जिवितांत काम करूंक जाय. इधर आमी पूल कोत्तले, जे कितें बांदपास वो किल्ले आहात ते भिरांतेचे, वो आमी तेका बांदपासाचे किल्ले तयार करूंक आदार दितले. There are two kinds of stronghold. There can be a stronghold coming from the enemy, and there's a stronghold that comes from the word of God. Because every time you nourish any kind of thought, you keep on meditating, that thought becomes your stronghold. And that's why the Bible says that we got to meditate on the word of God day and night, so that we build a stronghold of the word of God. Now when the enemy comes and gives you thoughts, you can captivate every thought, because this stronghold of the word of God is so strong, it will not allow any kind of negative thought to penetrate inside you, and you will live a victorious life. 2 भाशेचे किल्ले आसात. एक म्हणल्यार भिरांतेचे किल्ले, एक म्हणल्यार भावार्थाचे किल्ले. भिरांतेचे किल्ले बांदतात आमी खंय भाशेन आयकॉन दोतोरांच्यो खबरो, कोर्टाच्यो खबरो, कामांच्यो खबरो, रिसेशनाच्यो खबरो, रिटायरमेंटाच्यो खबरो, ह्यो सगल्यो खबरो, दुयेंसाच्यो खबरो येतात आनी त्या एक किल्लो तयार करता. तेच भाशेन आयकॉन देवाच्या उतराच्यो खबरो आनीक एक किल्लो तयार करता. दुयेंत मनशाक आयकोंक येता की जेजू म्हजे पासत मेलो, जेजून आपले कुडीर गाये घेतले आनी आमकां बरी केली. तें आयकोता, स्वत मानता, तो एक किल्लो बांदता. जितले फावटी दुयेंस तेजेशी येता तो म्हणटा जेजूच्या गायांनी हांव बरो जालो. सो तेणें एक किल्लो बांदलेलो आहा. आमी किल्ले बांदलेले आहात. आमकांय आमी कसलो एक किल्लो बांदलो आहा. केन्नाय तर आमकां पयशे उणे जाले न्हू, आमकां कसलीच भिरांत दिसना. कित्याक आमी जाणा आमचो देव आमच्या सगळ्या गुरजांक पावता. तो किल्लो आमी बांदून दवरलेलो आहा. हालेलुया. सो पयशे ना म्हूण आमचेशी आमी केन्नाच म्हणचे नात पयशे नात म्हूण. Tell them how sometimes in the account how much money is there. Others people think, we get a lot of money. Just tell them. Now then they may think that I have come to collect the money and all. That's why ते मातशें चिंतना no collection is there. I know that there was no collection here. There is no collection. There will be no collection when we are preaching the word of God. कित्याक आमचो देव गिरेस देव, आमी राजाच्या राजांत आमी वावर करतात आनी आमी भीक मागपी न्हू, पूण आमी दिवपी. हालेलुया. आनी तेच भाशेन तुमकांय आमी दिवपी करतात. खंय दिवपी? आमकां न्हू. वसात आनी सोदात. तुमच्या घरांत फर्स्ट, तुमच्या गांवांत पयले, तुमचे इगोर्जेंत, पॅरिशींत कोण गरीबूच आसूं उपकारना. काल what last second scripture which I read, it is better to give those who are of faith. Yeah, we come to that later. We'll just finish that. So आमी दिवपी, मागपी न्हय. आमचेशी जेन्ना ना तेन्ना जें कितें आहा तें लेगीत आमी दितात. तेन्ना देव पळयता आमकां, अरे आल्ललें तेंय दिलें, भिवनात मरे. तेन्ना देवान तयारी करून दवरल्या, तो धाडटा. मागोन आमचें हें चलोना, सेंटर चलोना. मागोन आमचें देवाचें राज चलोना. आनी जो मागता तें देवाचें राज न्हय. जो मागोन जो दिता तेका म्हणटात देवाचें राज. कित्याक देवानूच पयलें सुरवातेक सावन दिलो आपल्या पुताक. तेन्ना सावन सुरवात जाली देवाचें राज. हालेलुया. मागता तेका देवाचें राज म्हणून. Okay, casting down imagination. How do you cast down imagination? Using God's word. Every high thing that exalts itself against the knowledge of God, and bringing into captivity some thought. If God's word says every thought, that means can every thought be brought into captivity? Come on. How many times we have this attitude of saying,
I lose my control. I'm born an angry person. I lose my temper. I'm a short-tempered person. Now, why all these things are happening? Because there is a stronghold in your mind. The more and more I you cannot feed. remember. I cannot memorize the word of God. Again. ना इंगना आहे ना हां आता ना म्हाका एक उगडा सुरना की बारी पगार पडटा उगडा सुत्ता दिनार कित्तो आनी रुपी कित्तो उगडा सुत्ता पूण मागणें शिकोंक उगडा सुरना विसरता Praise God. So those are the Next time I'm not going to bring him. I'll not come no. Huh? Mama. Mama? What Mama is saying? Mama. Thank you. Mommy, can I kiss you? तुझे पडलो हो बॉम्ब तुझे पडलो बट यू कॅन रेकग्नायज दिनार एंड ऑल मामा दिनार कळता ना इंडियन रुपीज डॉलर बीन मेळटा जाल्यार कळटाय काय दॅट ऑल्सो यू गिव लायक सो देन यू हॅव अ शार्प मेमरी मामा डोंट वरी आय विल टीच यू द वर्ड ऑफ गॉड आय एम कम टू हेल्प दोज हू फॉरगेट यू डिडंट कोम्ब युअर हेयर टुडे केंस उगोवंक ना आयजू केंस उगोवंक नाय केंस उगोवंक इसोल्ली की उगयलें न्हू इसरोंक ना केंस उगोवपाक आमी विसरनात पूण देवाचें उतर शिकता तेन्ना विसरतात All this time she never put lipstick. Today she put lipstick. because slowly she is remembering things now. Yeah, past things. Memory अच्छा हो रहा. Oh. तू पंगा मम्मा से मत लेना, तू भूल जाएगा, तेरा स्ट्रॉन्गहोल्ड हो जाएगा. तू उसके आर्ग्यूमेंट में जाना नहीं. So casting down imagination, Mama, you are imagining that I cannot remember. That is imagination. So the word of God will cast down that imagination. कोंकणी. Sorry, देवाचें उतर जेन्ना तूं उलयता तें तुजें चिंतना जीं आहात न्हू, म्हाका उगडास उरना, म्हाका भिरांत दिसता, ती इमॅजिनेशन चिंतना बेश्टीं चिंतना तीं. म्हाका एकल्याक रावपाक भिरांत दिसता, हांव आतां जाणटी जाल्यां दिसता, कोणूय येयलो जाल्यार म्हाका मारली जाल्यार, हय ना, ती सगळीं ते ना तूं न्हू मामा, तूं न्हू तुगे काबार फायल तुगे न्हू. सो असलीं जेन्ना चिंतना आहात न्हू, देवाचें उतर उलयता तेन्ना तीं चिंतना काबार जातात. सावलूय चिंततालो जेन्ना जेजू ताका मेवलो तेजी ती चिंतना हें काडलें, कास्टिंग डावन, काडून उडयलीं. एंड एवरी हाय थिंग दॅट एक्झॉल्टथ इटसेल्फ अगेन्स्ट द नॉलेज ऑफ गॉड, हांवूय एक व्हडलो हाय थिंग दॅट एक्झॉल्टथ इटसेल्फ, हांव जाणा तेज्याहून आनी कोण नको, हांव सांगता तेंच सारकें, हांव कोत्ता तेंच सारकें, हांव सांगता तेंच जावंक जाय. Any thought that is going against the knowledge of God. So the worldly thoughts, worldly knowledge will always exalt over the knowledge of God. Okay? So when you begin to get more and more knowledge of the word of God, it will cast down every knowledge that comes from the world, and you will be able to high thing live that a victorious life. For example, every high thing that exalteth the knowledge of God against the knowledge of God म्हळ्यार कितें. आतां just imagine we have met people now who have got cancer, who had HIV. So what was that high thing? It exalts like म्हणजे काबार. Medical science has proved it. You HIV झाली, within some days you are supposed to die. It is against the knowledge of God. According to the knowledge of God, what? 1 Peter 2:24, by the wounds of Jesus you are healed. Whether it is fever, HIV, cancer, it is same. That is the knowledge of God. But that is trying to exalt. Now HIV, no, I will kill that person. Cancer, no, I will kill that person. But what happens? This knowledge of God pulls. It has the power. It has the power to kill cancer. And we have seen so many people. And so many people have been healed when they believe.